आयज कॅम्पेनिंगाचो लास्ट डे आसा सो तुमचो इतलो दिसा प्रचार कसो चल्लो कसो जालो आनी लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसतलो तुमचो? आज आमचो झडपी इलेक्शनाचो रेजमागोचो लास्ट दीस जावन आसा. आमी तीन विलेजी कंप्लीट केल्ले आसा आनी आयज आमची 4th विलेज निल्ला गांवान आमी आसा. आमकां सगळी कडेन वयता थंय बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. लोक गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट बेजारलेले आसा आनी लोकांक चेंज जाय. प्रत्येक घरान गेल्ले लोक म्हणटा आमकां चेंज जाय आनी गेलो आमदार जो आमकां हांगा डीश करून गेल्लो आसा ताका एक रिवेंज म्हणून आमकां एक वोटाच्या रुपान आमी तुमकां निवडून हाडून दाखयतली अशें रेजमागोजची जनता उलयता. दुसरें म्हणजे लोकांचे प्रश्न तेणी सांगिल्ले तशें सुटावे जावंक तेन्ना ते लोक खूब बेजार जाल्ले आसा. हांव प्रत्येक वोटराच्या घरान घरोघरी गेल्ले आसा आनी इन केस हांव कोणाच्या घरान पावूंक ना जाल्यार हांव तेंचे कडेन माफी मागता आनी थ्रू चॅनलाच्या मार्फत तुमकां सांगूंक सोदता की म्हाजेर तुमी रागार जावं नाका. येता ते 20 तारखेर शेनवारा तुमी व्हडे संख्येन भायर सरा आनी हाताचेर शिक्को मारा आनी सोनल हेमंत मालवणकर एका रेज मागोचो झडपी कॅन्डिडेट म्हणून निवडून हाडा. तुमच्या गांवान तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रामुख्यान खंयचे इशू आसा ते तुमकां दिसले लक्षांत आयले? पळोवंक गेल्यार इशू सगळीच कडेन आसा. मेन इशूज आसा रोडाचे. रोड सारके ना, बारीक वाटो आसा, पाथवेज आसा त्यो प्रॉपर पेवर्स बसयल्ले ना, लायट्स प्रॉपर ना आनी लोकांचे कितें स्किमी आसा त्यो तेंचे पर्यंत पावल्ल्यो ना. त्यो स्किमी फक्त तेंचे कोण BJPचे आसा तेंचेच कडेन पावल्ले आसा. काँग्रेसचे आसा तेंचे कडेन तशें निग्लेक्ट केल्ले आसा. हो आमचो आमदार आसा तो पार्शलिटी करता. तेणें अशी पार्शलिटी करप न्हू. तुका हे लोकांनी निवडून दिल्लो आसा. तुजो सगळ्यांक इक्वल तुजो रायट्स दिवपाचो वय आसा. तूं तें निग्लेक्ट केल्लें आसा आनी तेचो तुका उत्तर ही रेज मागोची जनता तुका ह्या इलेक्शनाक दितली.